Spiritan borong ai lang betong somya he berita बांधव होण्याच्या स्वादिकी कोटा जुमला हसून तुका घेमरता जिजू तुझे जेवा सर्गीचे पोवित का दैविक तुझे कोश दातस कथाची जिजू तुझे मोर जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन पो पूर्वशाचे बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्ते मोगाच्या बाबानो भयण्यानो आणि भुरग्यानो, हेचे पयलें वाचप सान पावलान फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्राचो आरंभ. आनी ह्या पत्रांत पावलो फिलिपीचे देवपर्जे खातीर देवाक अर्गां दिता. आनी हाका एक कारण आसा. तांकां मेळिल्ल्या त्या भावार्थांत तांणी दाखयिल्ल्या त्या बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिवचें वाचपी. पवित्र एवकरिस्त म्हळ्यार देवाक अर्गां दिवचें. एकामेका खातीर देवाक अर्गां दिवचें. देवान आमच्या बाबा भयणी मरिफात आमकां जायतें बरेंपण केलां. ह्या फाटल्या थोड्या म्हयन्यांत आमी हें बघून आसां, हें आमी पळोवन आसां, हाचे विशीं आमी आयकून आसां. आमचे मरिफात हेरांक बरेंपण जालां, हेरांत आमकां बरेंपण मेळ्ळां. ह्या सर्वा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. आनी त्याच उपकारी मनोभावान आमी एक कुटुंब जावन हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या. देवाक अर्गां दिवंक, देवाचें भजन करूंक, देवाची स्तुती करूंक. पवित्र आराधना वेळार देवान आमकां केल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी ताका अर्गां पाठयलीं. आनी सर उपकारांचें अर्गां जावन हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी तयार जाल्या. आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. थोडे फावटी देवाक आमी अर्गां दिवंक ना. आमच्या भावार्थाच्या देण्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवंक ना. आमकां बरेंपण मेळिल्ल्या आमच्या भावा भयणीक आमी विसरोवन सोडलां. ही सर पातकां आमी वळखून घेवन पाश्चाताप पावोवन पवित्र नितळ निर्मळ काळजान हें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. सांगाता म्हणया, हांव पाटकी सर देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत म्हज्या आमकां मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाधिकारात्मण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. Sumia kakut, Sumia kakut, Krista kakut, Krista kakut, Sumia kakut,
प्रार्थुया. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, आमचो बाबाड बरवसांनी मोग सडय आनी तुवें बसायलाय ते जोडूंक आमकां फौज जावच्या. तूं फरमायताय तसो मोग आमच्या काळजांनी पेठय. या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. साम पावलून फिलिपेकारांक बरयल्ल्या पत्राचो आरंभ. जेजू क्रिस्ताच्या सेवकांनी पावलान आनी तिमोतीन फिलिपी शहरांत आपल्या दमदक्षा आनी दमसेवका सवय क्रिस्त थंय एकवटून आसलेल्या सोमेस भक्तांक बरोवचें. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. हर एक पावटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पासत म्हज्या देवाक हांव अर्गां दिता. सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां सोमेस्तां पासत संतोशान हांव सदांच मागता. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसात हांव येदोळ पर्यंत ती प्रगट करच्यान म्हजे सांगाता तुमी वावुरल्यात. तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पातयणी. तुमकां सोमेस्त विशयान म्हाका तशें भोगता तें वाजबी. कित्याक तुमी सकडी म्हाका चड मोगाची. हांव बंदेंत आसतना म्हज्या दम प्रचाराक कामान म्हणजे सुवातेचे सत सांबाळून व्हरच्या आनी तीर करच्या देण्यान म्हजे समेत तुमी सोमेस वांटेली जाल्यात. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवूच जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडो. जाणवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचे तें बरोवन ओमतो. जें कितें उत्तम तें तुमचें मन ओडूं हेंच म्हजें प्रार्थन. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसा जाय आनी जेजू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी भरोवन येजय हीच म्हजी आशा. देवाचें उतार हें. देवाचे वडीलकार. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आणि वर्ती. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आणि वर्ती. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्परा हांव अर्गां दिता. जमलेल्या भक्तिवंतांचे सवेंत तुका हरसिता. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती. तांचो आनंद भोगतल्यांनी सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आणि वर्ती. वर्ती आनी महिमेची कृत्यांताची. ताची नीत ससनाक वाळटा. आपल्या विस्मीत कार्यांचो तो आमकां उगडास हाडटा. सर्वेस्पर जावन आसा कनवळो आनी मोगा. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आणि वर्ती. आपणा थंय भेंबिरांत आसलेल्यांक तो ग्रास दिता. आपलें खरार सदांच आपल्या मनांत दवरता. हेरान जातीच्या लोकांचे देश आपले परजेक दी.
उद्विताने तांकां दाखयल्या. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेष्ठ आनी पोरती. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेष्ठ आनी पोरती. उभी राहूया. सर्वेस्पराचे जे सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे जे सर्वेस्पराचे. मुझे बोकरो म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सो मी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. सर्वेस्पराचे जे सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे जे सर्वेस्पराचे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सभे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. एका साबता दिसा जेजू फारिसेवांच्या एका मुखेस्ताच्या घरा जेवणा गेल्ले कडेन सक्कडी ताका पारोत कर्ण आसले. आनी नाल्कुतीचो एक पिडेगार ताचे मुखार उबो आसलो. तो जेजून शास्त्र्यां लागीं आनी फारिसेवां लागीं सवाल केलें. साबता दिसा पिडा गूण करचे कायद्या प्रकारगी कायद्या विरोध. पूण ते वगेस रावले. तो जेजून आपलो हात ताचेर दवरलो आनी ताका बरो कर्ण धाडलो. उपरांत तांचे लागीं उलोवन तो म्हणालो, तुमचे पैकी कोणाचोय पूत वा पाडो साबता दिसा बांयत पडत जाल्यार सोनवार म्हूण लेखी नासता तो ताका तक्षान वयर काडिचो ना. आनी ह्या सवालाक ताका जाप दिवंक तांकां साध्य जालें ना. देवाचे उतर. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयताराच्या दिसा तुमचे पैकी कितलीं जाणां मार्केटिंग वा शॉपिंग करूंक वेतात. एकले मात एक हात दोन हात ओके. थोडी वेतात वय गे. आयताराच्या दिसा कितलीं जाणां तुमी कुजनांत काम करतात, रांदप करतात. हें करचें तुमी सारकें गी. आयताराचो दीस देवाचो तिसरो उपादेश सांगता. आयतार सोन तूं भाग्यवंतपणी सांबाळ. आयताराच्या दिसा काम करूंक आडवारलां. साबताचो दीस तर तुमी काम करतात तर खंडी जावनी देवा मुखार तुमी सुखीदार. पळय गे, देवाचो कायदो मोडले बरी. आयताराच्या दिसा कसलेंच काम करूंक ना. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जुदेव लोकांक साबत सोनवाराचो दीस भोव प्रमुख दीस, भोव म्हत्वाचो आनी पवित्र दीस. आनी त्या दिसा तांणी सिनागोगांत मागणें करूंक नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचे उतर वाचून त्या विशीं ध्यान करूंक नमियारलो दीस. साबताच्या दिसा जडाच्यो वस्तू व्हावूंक आडवरलें वा जेवण तयार करूंक नजो आसलें. लांब पयन आतां घेवंक नजो आसलें. असले साबार संगती थंयसर तांकां बरोवन दवरल्यो. निर्गमन पुस्तक
उक्त कर्ण अवस्वर 20 8 तावन 11 पर्यंत आमी वाचून तर साबत असो दीस जुदेव लोकान इस्रायल परजेन कशें पाळूंक जाय आसले विशीं थंयसर बरोवन घाल्लें आसा. साबताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो भाग्यवंतपणी सांबाळ. 6 दीस तुवें वावर करयेत आनी तुजें सगळें काम करयेत, पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत. त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय. आनी मुंदरसून वेता. मोगाच्यानो जेजू एक जुदेव आनी जुदेवाच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे तो जियेल्लो. तांणी साबताचो कायदो बरो करून पाळिल्लो, कित्याक पवित्र पुस्तक आमकां सांगता हर एका साबताच्या दिसा जेजू सिनागोगांत वेतालो. आपले सवये प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो. म्हणटा सांलूक अवस्वर 4 वळ 16. पूण साबताचो दीस तो कसो जियेलो, ताणें कितें केलें ताचे वयर एक कंप्लेंट आसलें. साबताचो दीस ताणें बरो करून पाळूंक ना. साबताच्या दिसा कितें करूंक नजो आसलें तें ताणें केलें म्हणल्यार एक फिर्याद, एक अपराध ताचेर मांडुल्लो. पूण जेजू आमकां सांगता साबत मनशां खातीर केल्लो आनी मनशाक साबता खातीर केल्लो न्हय. देखून मनशा पोत साबताचो धणी. मार्काचो वांजेल अवस्वर 2:27 वळ अशें म्हणटा. जेजून साबताचो कायदो मोडलो म्हणलो एक अपवाद सबार कडेन उल्लेख केल्लो आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. तकल्याक मातेव 12वो अध्याय वळी 1 तावन 14, मार्काचो वांजेल अवस्वर 2 वळी 23 तावन 28, अवस्वर 3 वळी 1 तावन 6, सान लुकाचो वांजेल अवस्वर 6 वळी 1 तावन 11, 13वो अध्याय वळी 10 तावन 17, 14वो अध्याय 1 तावन 6 आनी सांजुआंचो वांजेल अवस्वर 5 वळी 1 तावन 18. सबार कडेन त्या साबताच्या दिसा कितें करूंक नजो आसलें तें जेजून केलें आनी ताचेर तांणी फिर्याद मांडली. आनी अंतलो एक उल्लेख, एक विशय आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकलो. जेजू साबताच्या दिसा एका फरिसेवाच्या घरा गेलो आनी थंयसर ताणें कितें केल्लें म्हणले विशीं. आनी हर एका साबताच्या दिसा फारिसेव जेजूचेर दोळो दवरून आसले, ताका पारोद करनासले म्हणटा पवित्र पुस्तक. एक CID भशेन हे फारिसेव आनी शास्त्री जेजूच्या फाटल्यान राबोवन तो कितें करता म्हणलें पळोवन ताका सुखीदार करूंक ते राखून आसले. ताचेर गुन्यांव मांडूंक, ताका अपराधी म्हूण बोलावंक, ताका लगड काडूंक एक अवकाश ते सोदून आसले. आनी आयच्या सुवार्थेंत आयकल्या प्रमाणे त्या फारिसेवाच्या घरा साबताच्या दिसा जेजू जेवणाक गेलो. आनी थंयसर कितें घडलें म्हणले विशीं आमकां सांगून दिलां. थंयसर आसलो एकलो नाल्कुतीचो पिडेगार. तो शब्द नाल्कुतीचो पिडेगार म्हळ्यार कोण? सबार पोटी आमी पवित्र पुस्तक वाचलां, हांवेंय वाचलां. पूण हो नाल्कुतीचो पिडेगार कोण म्हणून कालच हांवें थोडे वेळ ताचे विशीं समजून घेतलें. नाल्कुतीची पिडा म्हळ्यार कितें? नाल्कुतीची पिडा म्हळ्यार हाता पांय सुजोवन ताका चलोवंक वा कसलेंय काम करूंक कश्ट जावची तसली एक पिडा, हाता पांयांक सूज येवची. आनी असल्या एका पिडेन हो मनीस वळवळटालो. असल्या पिडेन वळवळसो मनीस त्या फारिसेवाच्या घरा कसो येवन पावलो? पळया, हांगासर एक पितुरी आसा, एक गुटमळ आसा. जावं पुरो ह्या फारिसेवांनी ताका जाय जाय म्हणून थंयसर हाडून दवरलो जाबयेत जेजूची परिक्षा करूंक. साबताच्या दिसा हो कितें करता पळोवच्या कारणाक लागून त्या पिडेस्ता खंयी तो आसलो ताका हाडून ह्या फारिसेवाच्या मुख्यस्ताच्या घरा तांणी दवरून जेजू कितें करतालो म्हूण ते पारोत करनासले.
आनी जेजून कितें केलें? जेजून 2 साबलां तांकां विसारलीं. एक ताका बरो करच्या पयलें आनी एक ताका बरो केल्या उपरांत. बरो करच्या पयलें कितें ताणें विसारलें? ताणें तांचे लागीं एक सवाल केलें. साबत दिसा पिडा गूण करचें कायद्या प्रकार गी कायद्या विरोध. खंडी जावनी फारिजेवांक जाप दिवी येती पूण ते वगेर रावले. कित्याक? कायद्या प्रमाणें ताणें ताका गूण करूंक नजो, तो तांचो कायदो, पूण ते वगेर रावले. पूण उपरांत ताका गूण करून ताणें बरो करून धाडलो. तेजे उपरांत दुसरें सवाल, तुमचे पैकी कोणाचोय पूत वा पाडो साबत दिसा बांयत पडत जाल्यार सोनवार वा साबत म्हूण लेखी नासता तो ताका तक्षण वयर काडिचो ना? आनी ह्या सवालाकी तांणी जाप दिली ना. हांगासर तांकां जाप दिवी येती पूण जाप दिल्यार ते सुखीदार जाता म्हूण तांकां कळीत जालें. कित्याक? तांच्या पुताक वा तांच्या खंयच्या एका मनजातीक त्या बांयत रावोंक सगळो साबत पाशार जावन दुसऱ्या दिसा करया म्हण ते खंडीत जावन रावते नात. कित्याक? तांचो पूत वा तांचे मनजात तांकां मोगाची कितें म्हणी करून ते वयर काडटे. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, साबताच्या दिसा जेजून कितें केलें? ताणें नियमशास्त्र ताणें पाळलें, पवित्र पुस्तक ताणें वाचलो, प्रभातीचें उतर ताणें नियाळ केलें. सांगातास माया मोगाची करणी ताणें केली. माया मोगाची करणी करतालो जेजू. आनी कसली करणी ती? पिडेस्तांक गूण करचें जावंक पुरो, देवसार धांवडावचें. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, आंकुडलेल्या हाताच्या मनशाक गूण केलें. 18 वर्सां तावन भागवल्य स्त्रियेक गूण केलें. 4 पिडेगराक ताणें गूण केलें. 38 वर्सां तावन वळवळच्या पिडेस्त मनशाक गूण केलें. आनी ह्यो सर अजापां ताणें साबताच्या दिसा केलीं. पळय मोगाच्या भावा भयणीनो, देव कायद्याची करणी करताले तर जेजू साबताच्या दिसा माया मोगाची करणी करतालो. आनी अशें तो एक नवो अर्थ साबताच्या दिसाक दिता. चिंतया, ह्या कोवीड पिडे वेळार आयतारा वा इतर सरकारी रजा आसल्या दिसांनी आस्पत्रेंत काम करनासचे दाक्तेर, नर्सां वा हेर सिब्बंदी आपूण काम करिना. आज आयतार, आज साबतचो दीस, आज रजेचो दीस म्हणून वगत रावले तर कितें जातें? कितली आमची भाव भयणी मरण पावती. तांणी आयतार, साबत वा रजेचो दीस म्हूण लेखी नासता तांणी केली ती माया मोगाची करणी साबारांचो जीव बांसूंक कारण जाली. आमच्या जिणेंती साबार पोटी जाल्यार साबताच्या दिसांनी आमी जायत्यो बऱ्यो करण्यो करयेत, माया मोगाच्यो करण्यो करयेत म्हणून जेजू आमकां सांगता. देखून सुरवेर हांवें 2 सवालां तुमकां विचारलीं. आयताराच्या दिसा कितलीं जाणां तुमी शॉपिंगाक वा मार्केटिंगाक वेतात, वा कितलीं जाणां तुमी रांदप करतात? वय, आमचें दिसपडतें काम आमी करूंक आसा, पूण सांगातास आमी साबताचो हो कायद्याचो दिसूय आमी पाळूंक आसा. देखून आमी कितें करता? सुरू त्या दिसाचो पयलो वांटो आमी देवाक दिवन आमी इगर्जेक वता, आमी मागणें करता, पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जाता. उपरांत घरा वचून आमी हेर कामां करता. पूण साबताच्या दिसा आमी आनीक थोडे सट्टीक करयेत म्हणून आनी करूंक जेजू आमकां आपोवणें दिता. प्रत्येक जावन पिडेस्तांची भेट करची जावंक पुरो, इतर संघ संस्थाची मिटिंगां जमत्यो आसात, ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची जमत्यो आसतात, तातूंत भाग घेवचें, देवाचें उतर आनीक चड वेळ दिवन तें वाचून नियाळ करचें. अशें एकामेकाच्या सेवेंत देवाचें उतर वाचून नियाळच्यांत हो साबताचो दीस करसूंक जेजू आमकां आपोवणें दिता. साबताचो दीस जावं वा इतर दीस जावं जेजू बरें करीत गेलो. बरें करच्या करूंक, बऱ्या कामाक केदेंकच रजा ना. हें चिंतप, हें लिसांव आमच्या मतींत आमी दवरचें गरज. खंयचें बरें काम करूंक आमकां रजा म्हणून ना. जर एक कायदो मनशा जिवाक गौरव दिना तर
वा बरें करूंक अडकळ हाडटा तर त्या कायद्यांत उणेपण आसा. खंयचोय कायदोचो जावं जर तर तो आमकां बरें करूंक अडकळ हाडटा वा मनशा जिवाक गौरव दिना खंडीत त्या कायद्यांत उणेपण आसा आनी तो कायदो काण उडोवंक जाय. कायद्या प्रास मनीस वा मनशा जीव श्रेश्ठ आनी त्या खातीर जेजू मनशा जिवाक गौरव दिता. त्या पिडेस्त मनशाक बिरमोतेन तो पळयता, ताका तो गूण करता. तेच परी म्हाज्या भाव भयणीनो, आमी कायदे आमकां आसूंक जाय पूण कायद्याच्यांनी सडीत जावन मनशा जिवाक आमी गौरव दिवंक जाय. कित्याक मनशा जीव श्रेश्ठ हें वरस आमच्या दियेसींत मनशा जिवाक गौरवाचें म्हणून आमी मानून घेतना जिसून केल्ली अजापां साबत दिसता आमकां मनशा जिवाक गौरव दिवंक, मनशा जिवाक मोगान पळोवंक, तांची सेवा करूंक आपोवणें दिता. तर आमी हांगासर आयच्या दिसा ह्या हो पवित्र संभ्रमीक मिसाच्या बलिदानांत वांटेली घेतना आमचें जिवीत आमी तें बदलूंक प्रयत्न करया. जर मनशा जिवाक आमी गौरव दिवंक ना तर आसतना परत एक फावटी जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत आसात, मालगडी पिडेस्त आमची भाव भयणी वा आमच्या सेस समर आसात, आमच्या फिरगस कुटुंबांत आसात, तांचे थंय गौरवान आमी पळोवंक, तांकां आमची सेवा दिवंक आनी तांचो मोग करूंक आमी मुखार सरया. ही कृपा देव आमकां फावो करून दी म्हणून प्रत्येक जावन आमी मागया. आमेन. आयल्या बापा काणिको घेवून निशाणी ही मोगाची त्यो भक्तीन हाडून मोगन तुका अर्पूंक आयल्या सर्वा मेळो चाराय कुशी ताबून येवून आमच्या बापा हे सर तुका ओपून दिता आतां तुज्या आत्मीक कांटे भितर आमकां मेळच्या जिवी अज्ञाक आमच्या. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. महिमेवान देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचे तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक पावो या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडता, थीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक पत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सदांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका
जय जय ओ सगी तुकाच ओ सगी तुकाच ओ सगी तुकाच बापा करस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी खराराचें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बाबडतो सो गुड परगटुया सोमी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणाची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा पेद्रू पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पूण जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तां तुजें पर्स जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मर्ये देवाचे माये सांगाती बागेवो जुजेती सपती बागेवो दर मुदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन साबातसो दीस पवित्रपणी जियोंक एकामेकाच्या गरजां पावोंक गरजाची कृपा मागून सोम्यान शिकयलें तें मागणें सांगाता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पयस जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सबस्काय आमकां दी
सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबरशान अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटां सांबाळ. तूं जी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया म्हाका सगूर जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुम्याक तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उदकान म्हाका भलायकी मेळटली. Moci sumia gaita tuji mahima boda atreka rakta tuja enya karis moci sumia gaita तुझी महिमा उक्ते दुरुंदा दुर्बळे भीडा येण्या तुझ्या काया दये सोमिया ऐकूचो ताळो Sedangkan tu mata beri kada dosa. Somia ai muzotalo di sedangkan tu maka तुझे सोमिया जीवित नवे नीता रग तुझे सोमिया तान सदा बगैता मास तुझे सोमिया Novedita Mukmuji tabai Tanmuji bhagai Jivit novela Terye sumia Ai kusutano
sumia Deiran maka berta Tuci sumia Mona muswaraita Suka tigase Mona muswarai Gopan tuja Sumia Ai musut aro Di sedang ketemu maka Deikadar so प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळ्ळा तर जे कुणे रुपान आमी संभ्रमून घेतलां ते ह्या जिवितांत सतान आनी सर्गा संपूर्णयेन आमकां मेळशें कर क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. Amen. कळवणी नोव्हेंबराची 1 तारीख सर संतां भक्तांची परब नोव्हेंबराची 2 तारीख सोमारा समेस्त मेल्ल्यांचो उगडासकान तांचे पासो मागचो दीस 2 तारीखेर सोमारा दीस हांगासर 4 मिसां आसात 3 कोंकणींत 1 इंग्लिशान. कोंकणींत सकाळीं 6:30 वरार 8 वरार आनी 11 वरार आनी सांजे 6 वरार इंग्लिशान. समेस्त आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक ह्या सगळ्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत मागोवंक पापा साहेबान आमकां उलो दिला तांचो उगडासकान तांचे खातीर आमी मागया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. Amen. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार पुण्याचेर आशिर्वाद सर पदवेदार आनी मोगाळा बापा हो दीस तुवें आमकां फोवो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या बाबा भयणी पासत आमी तुका अर्गां दिता. तांचे बराबर आमी सांगाता मेळोन तुका आराधन करूंक आनी पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक तुवें आमकां फोवो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमच्या आत्म्याक तुज्या पुता जेजूच्या मासान तुवें दादोशी केलें. आमच्या कुडीक खाण जावन हुंडो तुवें आमकां फोवो केलाय. ह्या हुंड्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल. ह्या हुंड्या आमकां बरी भलायकी दिवं दी. तशेंच हे मुडे तयार करूंक वावर केल्ल्या समेस्तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. जायतो लोक आज भुकेन वळवळून आसा तांचेर तुजी बिरमोतायेन दिश्ट घाल. तांचो दिसपडटो ग्रास तूं तांकां फोवो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. तुवें केल्याय सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिविता स्वादीक तुजी दैवीक पुत्रा गस्ता सगानी संसारा स्वादीक तुजी दैवीक पुत्रा गस्ता सगानी संसारा मोसो जीव सोम्याची वडवी गाता मोजो आत्मो ताचे थंयसून तोच पावता रस्तेक म्हाका भोसू बारता वैभव ताचो प्रगट जाता मोजो जीव
सोम्याची वडवी गाता म्हजो आत्मा ताजे थंयसून तोच पावता रस्तेक म्हाका भुसू बारता वैभव ताचो प्रगट जाता मोगल पुता सोवे आमकां मरी आशिर्वादी आमकां भगवान कृपेची कृपेन निराकारांचे देवा आमच्या दिसण्यात बाबाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावे.